नमस्कार. हांव अरुणा विष्णू वाघ. आयज हांव पुणे हांगासर आसा आनी सकाळी फुडें फातोडेर एक अत्यंत दुखद असो संदेश आयकलो. मन खूब बधीर जालें की आमचे सगळ्यांचे लाडके नेते रवी पात्रांव आमच्या मदीं ना. रवी पात्रांव आमच्या गोवा राज्याचे एक्स CM आनी ह्या कारकिर्दीन ताणें व्हडली अशी कारकीर्द ताणें गाजयली. भंडारी समाजाक व्हडली एक नामना आनी नेतृत्व दिवपाचें काम तांच्यांनी केलें. तशेंच त्या काळान जी गुंडागर्दी आसली त्या गुंडागर्दीक कोण आनी कितें पळयनासतना व्हडल्या व्हडल्या नेत्यांक पासून तेणें बंदखिणीन घातले आनी गोंयान जी गुंडागर्दी चालू आसली ती गुंडागर्दी त्या काळान तेणें आटोक्यांत हाडली. आमचे बहुजन जे सदांच वंचीत आसताले आपल्या घरादारा पासून, तांकां जेन्ना कसेलतेची जमीन आनी राहिलतेचें घर ह्या कायद्याचो बेस घेवन आमकां मुणकारीयल ॲक्ट आनी मुणकार कायदो हाडपा खातीर ते वावुरले. आनी जो बहुजन समाज आसा हांकां थकाय दिवपाचें काम तेंच्यांनी केलें. एका ल्हान हितूनच्यान सुरवात करून अत्यंत कश्ट आनी मेहनतीच्यान एक स्पोर्ट्समॅन, एक असो नेतो बहुजन समाजान तयार जालो आनी तो एक्स CMच्या चरम सीमेपर्यंत तेणें आपली कारकीर्द पॉलिटिक्सान गाजयली. तशेंच आयच्या घडयेक ते गोवा राज्याचे ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर एग्रीकल्चर आशिल्ले. सगळे लोक फोंड्यान तेका मोगान रवी पात्रांव म्हणटात. तशेंच जे तांच्या लागशिल्ले लोक आसा हे तांकां तातो म्हणून संबोधतात. सो आमच्या मोगाच्या तात्याक आयज आमी भावपूर्ण श्रद्धांजली दिता. म्हाका एक याद येता की तेंच्यांनी असो एक कोणे पत्रकारान तांकां विचारलें की मिटींग जाली, मिटिंगेक कितें जालें. जेन्ना मिनिस्टर मिटिंगेक बसता तेन्ना कितें तरी जावप आसता, पण जो संदेश तेन्ना रवी नायकान दिलो पळय ते म्हणपाक लागले, कुछ नहीं, चाय पिया आनी सामोसा खाया. आमकां तेन्ना सगळ्यांक हांसोंक येयलें की रवी पात्रांव हें कितें उलयता काय म्हणून, पण तेंच्या उलोवपा भितर, तेंच्या त्या हास्या भितर गूढ संदेश सदांच आसतालो. आनी हो संदेश ताणें बहुजन समाजाक दिल्लो आसा की आमकां बहुजनांक आयचें जें कितें म्हणून हें डिसबॅन्शन आसा, आयचें जें कितें पॉलिटिकल डिसबॅन्शन आसा, हें पॉलिटिकल डिसबॅन्शन फक्त सामोसा आनी चायेरूच आमकां दवरता आनी बरी बरी मलाई आसा ती आपूण व्हरता, हो संदेश आसलो तेन्ना. पूण आमी त्या संदेश आयकलो ना. आमी त्या रवी नायक पात्रांव जें कितें उलयता त्याच्या भितरलो जो अर्थ आसा हें आमी घेवपाक विसरले आनी आमी म्हणपाक लागले, आमी अशें तेका अर्थ घेतलो की हें कितें काय म्हणून सामोसा खाया आनी चाय हें आयज चल्लेलें आसा. आनी हो संदेश बहुजनांक हो संदेश दिवन गेला रवी पात्रांव की आमी फक्त सामोसा आनी चाय पुरतेच उरलेले आसा म्हणून. हो संदेश आयच्या दिसा म्हाका दिसता हो आमी घेवपाक जाय. आनी रवी पात्रांवचे सारकें जेंचें लायफ आसलें त्या लायफाचो आदर्श जो आसा, तेंचें लायफ तेणें कशें स्टार्ट केलें, कशें हितूनच्यान स्पोर्टीव, ऑलवेज हांसतें अशें हें तेंचें आसलें. आनी पॉलिटिकल खेळी तर तेचे असले धुरंदर अशे पॉलिटिशियन हे क्वचितूच आसता. बहुजन समाजाचो एक व्हडलो असो नेतो, बहुजन समाजाचो एक व्हडलो असो नेतो ह्या आयज हितूर अंतरला आनी व्हडली अशी पोकळी निर्माण जाल्ली आसा. रवी पात्रांव
आनी तेंची फॅमिली हांकां देवान बरी तेंच्या फॅमिलीक ताकद दिवं की हे जो पोकळी जी आसा ही जो डिमायस आसा वो तांकां सोंसपाक, तशेंच तेंची घरकान्न हिकाय बरी देवान शांती दिवं तिच्या हेका, आनी तेंचे जे रवी नायक जी आसा हेंच्या आत्म्यांक शांती मेळो, तशेंच तांकां स्वर्गाचें राज्य मेळो अशी हांव देवा कडेन प्रार्थना करतां आनी म्हज्या वाघ फॅमिलीच्या वतीन तांकां भावपूर्ण श्रद्धांजली अर्पण करतां. देव बरें करूं.